नमस्कार, म्हाजें नांव अंकीत साळगांवकर. तुमी पळयलां आसतलें, फाटल्या फावटी आमी जो शापोरा जेटीचो विशय घेतलेलो आनी जेटीची जी आमची नुस्तें विकपाची शेड आसा ती कशी अवस्थेन आसलेली ती तुमी पळयल्या आसतली फाटल्या विडयोन. तर तुमकां सांगपाक सोदता की 11 नोव्हेंबर 2025an हेजें फावंडेशन स्टोन घातलेलो तेन्ना बरो फंक्शन जालो. लागीं लागीं त्या फंक्शनाक फिशरीज डिपार्टमेंट जी मोंतेरो आहा, फिशरीज डिपार्टमेंटाची डायरेक्टर, ती आसली आनी तितून 2.5 लाख सुमार तेंच्यांनी मोडलेले ते फक्त फंक्शन करपाक. तेज्या भायर तितून मिनिस्टर निळकंठ हळर्णकर आनी आमची लोकल एमएलए ती आसलेली आनी तेज्या भायर सरपंच बीन सगळे आसलेले. हांव सांगपाक सोदतां की हें जें काम जेन्ना सुरवात केलें कामाचें तेन्ना सुरवातीचो जो बेज आसा तोच बेज सारको करूंक ना. बेज कसो केला, पयलींचो जो वयलो स्ट्रक्चर आसलेलो तो काडलो आनी सकयले जे पोल्स आसलेले ते तश्शे दवरले आनी जेन्ना रोड आमचे हे घालता, फावंडेशन घालता तेजें फावंडेशन घालिनासतना थंय ड्रील मशिनान ड्रील करून ती ड्रील करून तेंच्यांनी बेश्ट्यो सरयो घालून, तेका सरयो घालून सायडीक बॉक्स लावन मागीर ते कॉनक्रीट भरला तितून. आनी ड्रील मारतना तेंच्यांनी ड्रिलान भितूर जमनीन तेंच्यांनी कार्पेट घातलां. हांवें अशें काम फर्स्ट टायम पळयता जें हितून जमनीन फावंडेशनाच्या हेका कार्पेट होल मारून कार्पेट घालून रोड तोपता ते. तेज्या भायर हेजेर थंयसर टॅक्निकल पळोवपी, विजील दवरपी कोणूच ना तेजेर. आनी आमचे जे कोण आसलेले उपस्थीत थंयसर पयलीं, म्हणजे आमचे पंचायतीचे मेंबर जर जावं आनीक कोण, हेंकां म्हाका कमिशन मेळ्ळां जाल्यार खबर ना, कित्याक की थंयसर कोणूच येना. ते चॅरमॅनाकूय कांय तेंच्या पडलेलें ना, आमच्या शापोराच्या चॅरमॅनाकूय पडलेलें ना, कित्याक चॅरमॅन थंय हरशीं आसता, पूण हें काम जें सारकी लो कॉलिटी आनी लो मटेरियल यूज केलां तेंकां कोण विचारपी ना. हे कमिशनाच्या फाटल्यानूच सगळे पडलेले आसा अशें हेजेर वयरसून कळटा की तुमी पळोवंक शकता ह्या विडियोन फाटल्यान की कशें तेंच्यांनी कसलो मटेरियल यूज केला आनी कशें काम चालू केलां. वयर जेन्ना स्लॅब हें काबार जालें तेंचें, पिलर काबार जालो, तेज्या वयर तेंच्यांनी एक लागीं लागीं एक लागीं लागीं एक हें दवरलां वयर तेंच्यांनी, ट्यूब दवरला. ट्युबाचेर सगळें तें वेल्डींग मारला वयर कॉनक्रिटाच्या खांब्याच्या वयर वेल्डींग मारून तो फक्त बेश्टो हलको दवरलेलो आसा. ती शेड केन्नाय पडोंक शकता अशी कंडीशन आनी कोणाचें लायफूय थंयसर कितें जावंक शकता लायफाक तेज्या आनी पडोंक शकता. हांव सरकारा कडेन आनी सरकारा कडेन म्हटल्यार आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी बाकीचे डिपार्टमेंट तेंचे कडेन मागता की हेंच्यांनी हे कोणें कॉनट्रेक्ट घेतलां आनी फिशरीज डिपार्टमेंट स्पेशली जी मोंतेरो जी सस्पेंड जावन सुद्दां फाटल्या तेंपाक सस्पेंड जावन सुद्दां परत येवन ती डिपार्टमेंटान जॉयन जावन परत डिपार्टमेंट हातीन घेतलेलें आसा तिका तिजेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवची, कित्याक की हे हें सगळें चलता तेज्या भायरूच एक ऑफिस आसा फिशरीज डिपार्टमेंटाचें आनी तेंच्या फुडल्यानूच हें काम चालू आसा. आनी सरकारा कडेन आनी एकदां प्रमोद सावंत सीएमा कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की बाबा हेजेर हेजेर लोकांचो पयसो मिसयूज करतात तुमी आनी हेजेर इमिजिएटली एक्शन घेवची. हें कोणेन केलां पळय कारस्थान आनी हें काम कोणें घेतलां किंवां हे जे ऑफिसर्स तितून इनवॉल्व आहा तेंचेर इमिजिएटली एक्शन घेवची आनी योग्य ती कारवाही करची. धन्यवाद. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.